नमस्कार, हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। पुलिसांची सुरक्षेखाल मेन दुसऱ्या रस्त्यान वतेले म्हूण वेदांता कंपनीन न्हय म्हूण सरकारान कोर्टाक कांय सांगूंक ना। देखून वेदांता कंपनीन आनी ट्रकाच्या दोनयांनी कोर्टान पेटिशन मांडलां ते विशीं कोर्टान कसलोच हुकूम दिवचो न्हय म्हूण शेतकारांची आदवोगाद नॉर्मा आल्वारिसान कोर्टाक सांगलें। कायद्याचे फाटके भितर उपाय घेवचे अशें सांगून कोर्टान तें पेटिशन भायर मारलें। कोर्टान कंपनीक न्हय म्हूण मिनाची येरादारी कोत्तेल्यांक कसलेंच सोंपेपण दिवंक ना म्हूण आदवोगाद आल्वारिसान सांगलें। One petition was filed by the Vedanta company and one petition was filed by the Truck Owners Association. Both of them were heard together. Now the Vedanta petition asked the court to direct the police to give them police protection on the route that they are taking their trucks on, because there is some opposition from the local person which is threatening them. The villagers of Pilgaon village filed an intervention and court has joined us as respondents. And I appear for the villagers. So today when the matter came up, the Advocate General said that the representation that they have made to the police department will be considered by the government in accordance with law. Now on the routes, there are 3 routes which the company had said to the Director of Mines and Geology that they wanted to transport the ore on, but only one route was approved under the environment clearance. So DMG granted the permit on that route approved by the environment clearance. But today they are transporting it on another route for which there is also some police. When my turn came to speak, I got up and I said I told the court that I have joined this matter because I do not want the court to pass any orders in favor of the mining company, because they have not told the court that they are presently transporting the ore on another route. They have not told the court that there is already police protection on that route, and they are not doing it on the right road. So the court said that we are not going to pass any orders in this matter, since the government says they will take a decision in accordance with law. And I have said that if the government decision is not in accordance with law, then I will challenge it. आयज डेट जायना फुडें ऑनरेबल हायकोर्टान सांगलें की एक वेदांताचे असले आनी आमचे असले, ती दोनूय पिटिशनां ती डिस्पोज केली आनी ऑनरेबल हायकोर्टान गायडन्स दिल्ले आहा गोवोरमेंटाक की एजीन सांगलें की जे कायद्यान जे कितें आसा ते आमी तेजो निर्णय घेतलो आनी सॉर्ट आवट करतलो हो विशय। पूण आतां जी हे आसा तो आमचो बॉल आसा तो गोवोरमेंटा कडेन आहा आनी आमकां विश्वास आहा की सरकार कितें आहा तो योग्य तो हेजे निर्णय घेवन आमकां ट्रान्सपोर्टेशनाक इवन शेतकार जावं कामगार जो कोण इफेक्टेड आहा त्या बेल्डांचे तांकां सगल्यांचो सॉर्ट आवट प्रश्न करून हो ट्रान्सपोर्टेशन आहा ते सुरळीत जातले ही आमकां गॅरंटी आसा। कोर्टान ऑर्डर दिली म्हणजे ती गव्हर्नमेंट शूड कन्सिडर द रिप्रेझेंटेशन, इतलेच दिला ऑर्डर आनी काय ना। आता कितें जाला न्हू ते थंय आता कन्फ्युजन जाला। तो आता रमेश गवस म्हणटा तो म्हणटा कोर्ट वॉट एवर कोर्ट हॅज स्टेटेड दॅट इन फेवर ऑफ स्टॉपिंग द ट्रॅफिक ऑन दॅट। तशें काय जावना, तशें काय ना, नथिंग हॅज हॅपन्ड लायक दॅट. And the transporters are claiming that it is a green signal for them because government has made this arrangement. We can continue with it. ना अजून काय जावना. गव्हर्नमेंट इज सपोज टू टेक अ डिसिजन आनी काय जावना. सो आता सद्याक ट्रान्सपोर्टेशन चालू असतले त्या रस्त्यार? ट्रान्सपोर्टेशन आय डोंट नो नाव. सी दे आर ब्लॉकिंग इट न्ही, ते ब्लॉक करता न्ही. ना मेन रोड आता सद्याक. हां, मेन रोडाचेर नोबडी हॅज चॅलेंज इट सो फार. गव्हर्नमेंट हॅज ऑलरेडी परमिटेड दॅट फ्रॉम द अदर रोड, alternate road. There is order of the government to permit it. But as far as this route is concerned, the court has told the government to decide their request. So this petition was only about, so the petition was only about Vedanta. Yes. Okay. Watch on Herald TV. सगल्या कादंबा बासी खातीर तशेंच माझी भास येवजण काल आसलेल्या बासी खातीर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान प्रीपेड स्मार्ट कार्डां चालीक लायलीं. ना म्हणल्यार 50% बसीक हें लागू जाता. जरूय एकल्याक ₹150 फारीक करचे पडटात, ते दुडू तिकेटीच्या रुपान उपरांत भरून काडटले.
बासीची स्मार्ट कार्डां असलेल्यांक 10% डिस्काउंट मेळटलो. शिंगप्यांक आनी मालगोड्या नागरिकांक 50% डिस्काउंट आसा. गरोवप्यां खातीरूय कार्डां मेळटात. हे सोंपेपण घेवंक ऑनलायन रितीन एप्लाय करूंक जाय आनी कार्ड उपरांत त्या त्या जाग्यार असलेल्या कदंबा बस स्टँडार धाडटात. परिमल अभिषेक, ताज्या उपरांत पुंडलीक खोर्जुवेकर आनी प्रवीण वळवटकर, तसोच आमचो वायस चेअरमॅन आसा. बाकीचे सगळे KTCचे स्टाफ. सगळ्यात पयली हांव ITG आनी KTC ह्या दोगांयचें खूब खूब अभिनंदन करता. पयलें कार्ड जे फक्त स्मार्ट सिटी बसीस खातीर आशिल्लें तें कार्ड आज आमी पुराय गोंयांत कदंबा खातीर आनी कदंबाच्या बरोबर माझी बस सर्वीस हांच्या अंडर बसीस आसा हांच्या खातीर हें कार्ड आयच्यान लॉन्च करता. इतकें सोंपें आनी सुटसुटीत कार्ड दुसरें आसूंक शकना. एक्चुली कार्डाची किंमत 150 रुपया आशिल्ली, बट ती आमी फ्री ऑफ कॉस्ट लोकांक दिता. लोकांनी डायरेक्टली कार्ड घेवपाचें आनी पयलें कार्ड घेता आसतना 150 रुपया जे भरता तेय बी तांकां तांच्या बसीच्या ट्रॅव्हलिंगान यूज करपा खातीर मेळटले. म्हणून मॅक्झिमम लोकांनी कार्ड घेतलें काय ताका खंयचे बसीर केन्ना चडटलो, कितले पयशे पे करपाक खंयसरूच कसलीच कटकट उरची ना. म्हणजे काणकोणच्या मनशान जरी कार्ड घेतलें जाल्यार ताका काणकोण टू पणजे येवपा खातीरच न्ही, फाल्यां सकाळी तो पणजेच्यान म्हापसा सुद्दां जरी गेलो जाल्यार तेंच कार्ड यूज करून ताका तें कार्ड फुडल्या हाका यूज करपाक मेळटलें. हाजी सिस्टम आमच्या कार्ड डेव्हलप करता आसतना डेव्हलप केल्या. जो कार्ड घेवन बसीन ट्रॅव्हल करता ताका पयल्यान पयली 10% ऑफ मेळटलो. म्हणजे सरळ म्हणणें आसा 100 रुपया टिकेट आसा जाल्यार ताका 90 रुपयांक मेळटलें. इन फ्युचर आउट ऑफ ज्यो बसीस वता तातूंतय बी कार्ड आमी थोड्याच दिसाच्या भितर, म्हणजे आउट ऑफ बसीस ज्यो वता गोंया भायर कदंबा वता तितूरय बी हें कार्ड आमी इंट्रोड्यूस करतले. सो डॅट विदीन शॉर्ट स्पॅन, म्हणजे आमी फक्त पयले 15 दीस हांगासर सगळे ट्रायल आनी सक्सेसफूल जाल्या उपरांत आउट ऑफ गोवा बसीस जे वता तांच्या खातीर तर इट इज एन बीग बेनिफीट आसा. दुसरी गजाल, स्टुडंट्सां खातीर जो 50% सिस्टम आसा ती 50% पास सिस्टम ह्या कार्डा वयल्यान चलतली. इनिशियली तांकां हें कार्ड घेवनूच 50%नूच तेंचें चलतलें. इन फ्युचर तांच्या खातीर कंपल्सरी तेंच्यांनी कार्ड जे आहा पळय घेवपाक जाय. म्हणजे तांकां वेगळे आपले आनी आय कार्ड दाखय हें बीन ना. स्टुडंट म्हटलो तुवें फॉर्म भरलो काय ताका 50% लागू जालें. तिसरी गजाल, कदंबात सिनियर सिटीजनांक आमी 50% दिता. तांच्यांनी कार्ड घेवपाचें आनी आपले 50% आपले वेगळे कार्ड हाडपाची गरज ना. एकदां कार्ड घेतलो आपूण सिनियर सिटीजन कार्ड म्हणून तेजें रजिस्टर्ड जातलें. ताका ऑलवेज ज्या जाग्यार वता त्या जाग्यार तेजे पयशे डिडक्ट जातले. 1000 रुपया भरल्या उपरांत 1000 रुपया भरून तो कंटिन्युअसली जो आहा पळय न्ही म्हयनोभर कितें कार्ड, आनी अशें कांय ना, तेजे पयशे जे आहा ते कॅरी फॉरवर्ड जातले फॉर द नेक्स्ट मंथ. हालींच गौतम अदानी गुन्यांवकारी थारायला त्या विशयाक धरून राजभवनान निशेध मारूंक येताना काँग्रेस फुडाऱ्यांक, जातूंत विरोधी पक्षाचो फुडारी युरिया लिमांव, गोंय प्रदेश समितीचो प्रेसिडेंट अमित पाटकार आनी उपाध्यक्ष सुनील कौतानकारूय आसलो, तांकां आनी हेरांक पुलिसांनी धरले. तांणी फुडें वचपाचे आडावन तांकां मांदोवी पुलाशी धरले. सरकाराक विरोध करतल्यांचो आनी जमनी लुटतात म्हूण उक्तें करून दाखयतल्यांचो सरकार ताळो फुगार कोत्तात म्हूण गोंयच्या काँग्रेसान सांगलें. ती म्हाका दिसता सगळे गोंयकार आज पळयतात. ह्या 2 दिसान आमी पळयलें की सुलेमान सिद्दीकी पुलीस कस्टडींतल्यान पळून गेलो, पूण थंय हे सरकार काय उलयना. शेम शेम थंय फक्त आमचेच ऑफिस बेरर जे विसल ब्लोअर जाल्ले तांचेर कारवाई जाता. आज पुराय देशभर अडानीचेर जे युएसांतल्यान ब्रायबरी केसी अंडर करप्शनाच्यो चार्जीस लागिल्ल्यो ह्यो आज देशभर आमी राजभवनाचेर आमचो मार्च आशिल्लो. आमकां राजभवनार वचून गव्हर्नराक मेळपा आशिल्ले, पूण हे सरकार, हे मोदी आनी अडानीचे सरकार सदांच पुलिसांक मुखार करता आनी गोंयकाराचेर आनी ह्या देशाच्या रावपी लोकांचेर अन्याय करता. म्हाका दिसता खंय तरी ऑपोजिशनाचो आवाज दामपाचो प्रयत्न चल्ला. काल पार्लमेंटान आमी पळयलें की ह्या देशाचो गृहमंत्री बाबासाहेब आंबेडकर जाणें ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन बरयलें, ताजो अपमान करता हे सरकार. आमी निषेध करता. वी कंडेम द होम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री, जाणे बाबासाहेब आंबेडकर जाणी हे संविधान बरयलें
तांचेर जी टिका केल्यो वी कंडेम दीस. नाही, ही सरकाराची तीच नीती आसा न्ही. ऑपोजिशनाचे पळय ताळो आसा, तेंचे वॉयस आहा तो सप्रेस करता. ऑपोजिशनाक उलोवपाक तेंच्या मनान भंय घालपाचो, लोकांच्या मनान भंय घालपाचो. आनी तुमी पळयला कालूय तुमी आमच्या बरोबर आसले पुलीस स्टेशनान. जे सिद्दिकी पळून गेला, जो लँड ग्रॅबाचो स्कॅम थंयच आसा, पूण पेरिफेरी कोण विसल ब्लोअर जाता, कोण कितें दाखोवन दिवंक सोदता, तांकां भंय घालप, तांचेर चेपप, तेंचे ताळो बंद करप. पूण अशें जाता कितलो तें? हाऊ लाँग कॅन यू सप्रेस द ट्रूथ? द ट्रूथ शाल प्रिवेल. वी बिलीव इन दीस. आनी जेन्ना तूं लोकांचो ताळो आमी पळय येता एक विपक्ष, एक ऑपोजिशन पार्टी म्हणून आमी येता कित्याक लोकांचो ताळो पावोवपाक सरकारा मदत. आनी जे अदानीचें पळय प्रकरण चल्लां, देशभर खबर आसा. ताका कितें तरी थंय अरेस्ट वॉरंट जाला हांगासर अमेरिकेक, आनी ताचेर कांयच अमेरिकेक आनी ताचेर कांयच सरकाराचे उलोवपूय ना, आनी पार्लमेंटानूय म्हाका दिसता कांयच ताचेर स्टेटमेंट जालो ना. सो आज कितें आमी देशभर हो कार्यक्रम आसा आमी काँग्रेस पक्षाचो की हे लोकां मुखार आनी देशा मुखार हाडपाचें. ना, आमी एक्चुली पिसफूल प्रोटेस्ट आसलो आनी अदानीचे विरोधान जे इवन अमेरिकेक ताका इंडीक केला, जो आज क्रोनी कॅपिटलिझम चल्ला, जो PM मोदी आपल्या थोड्याच इंडस्ट्रियलिस्ट फ्रेंडांक घेवन ते सबंद देशाची इकॉनॉमी तांच्या हातान दिवपाचो प्रयत्न चलता, ताच्या विरोधान आज आमचो काँग्रेस पार्टीचो प्रोटेस्ट आसलो. आनी त्या प्रोटेस्टाक तो सामको पिसफूल प्रोटेस्ट आसतना आमकां राजभवना कडेन प्रोसीड करता आसतना हाडयले. लिडर ऑफ ऑपोजिशनूय आसलो आनी त्या टायमार झटापट जी जाली आनी आमकां डिटेन करपाक जे केलें करता तेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशनाकूय मातशें लागलें, म्हाकाय स्लायट मातशें लागलें. पण आज जर ओवरऑल चित्र पळयत जाल्यार अशें दिसता की प्रोटेस्ट जो करपाचो डेमोक्रेटीक जो रायट आसा, कित्याक BJP सुद्दां जेन्ना ऑपोजिशनान आसली ते प्रोटेस्ट करताले, अशें केन्ना कोण मिस हँडलींग करनासले. पण आज आमी पळयता की प्रोटेस्ट सुद्दां करपाक दडपण हाडपाचें हें BJPचें चल्लां. गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताची गोरकान सुलक्षणा सावंतान आम आदमी पक्षाचो फुडारी संजय सिंगान आपणाचें नांव इबाडलां म्हूण सांगून ताचे आड 100 कोटी रुपयांची केस घाल्या. ह्या म्हयन्याची सुरवातेक घेतलेले पत्रकार परिशदेन दुडू घेवन सरकारी नोकऱ्यो दिवपाच्या घोटाळ्यान संजय सिंगान आपणाचें नांव घेतलें अशें ती सांगता. गोंयचो आदलो राज्यपाल सत्यपाल मलिका आड डिफमेशनाची केस घाली नासतना रावले ते परिस्थितीन आम आदमी पक्षाच्या राज्यसभेच्या वांगड्या आड 100 कोटी रुपयांची केस घाल्या ती सारकी आसा? ओप्रोस्ट हेराल्ड टीव्हीन 7 जाणांक विचारून तांची मतां घेतली. ती मतां आयची स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. सी दिस इज द स्ट्रेंजेस्ट पार्ट. जशें म्हळें, ह्या केसीन आतां कंप्लेनंट जी आसा CMची मिसेस, शी वील हॅव टू गिव द प्रूफ वॉट संजय सिंग सेड अँड शी वील हॅव टू प्रूव दॅट वॉट ही सेड अमाउंट्स टू डिफेमेशन. पूण सगळ्या देशान हो व्हिडिओ पळयला जो सत्यपाल मलिक जीन म्हटला की गोवा में, ताजे शब्द हांव परत रिपीट करता, म्हाका आतां पाठ जाल्या ते, गोवा में बहुत भ्रष्टाचार होता था, CM अलग से पैसे लेता था, CM की बीवी अलग से पैसे लेती थी. ताणें CMचे आनी CMचे बायलेचें नांव घेवन सांगलां की ते पयशे घेताले आनी खूब भ्रष्टाचार करताले म्हणून. तांचेर कांयच केस घालूंक ना. सो जशें सांगलें, देर आर ओनली 2 reasons why this defamation case has been filed. दे ट्रायड टू स्कॅर अस. तुम्ही जाणा की CMन स्टेटमेंट केलो की जे कोण उलयता तांचे डिफेमेशन केस घालतले, तांकां दिसलें आमी भितले आनी आमी ओगी बसतले म्हणून. आमी भियेले ना आनी आमी कंटिन्यू केले हाजेर उलोवपाक. आनी म्हाका दिसता दे हॅड नो प्लॅन्स ऑफ फायलींग दीस डिफेमेशन केस. पूण फाटले 2-3 दिसान जी सिद्दिकी केस येदी व्हडली जाल्ली आसा, इन वीच द गव्हर्मेंट हॅज बीन कंप्लिटली एक्सपोज्ड, तो बोवाळ करपा खातीर खंय तरी ही बेगीन डिफेमेशन केस घाल्या काय हो एक प्रश्न पडटा. सत्यपाल मलिकार कित्याक तेणी डेफमेशन केस घालूंक ना हेजेर विचार करपाची कांय गरज ना. द आन्सर इज व्हेरी क्लियर. सत्यपाल मलिक वॉज अ व्हेरी सिनियर लीडर ऑफ द भारतीय जनता पार्टी. वेन द BJP वॉज बींग फॉर्म्ड, BJP कांयच नाशिल्ली पळय तेन्ना तो वायस प्रेसिडेंट. ही वॉज वन ऑफ द फाउंडिंग मेंबर्स ऑफ द भारतीय जनता पार्टी. तो धाकटुलो लीडर न्हू. अँड ही इज अ ह्यूज लीडर इन हरियाणा. तेणें हरियाणान
उठ म्हणल्यार आनी भायर सर म्हणल्यार हजारांनी न्हू लाखांनी लोक भायर सरतलो. दॅट इज द पॉवर ऑफ दॅट मॅन. सो वेन ही सेज वॉट एवर ही सेज, यांची कापास्तादूच ना तेजेर डेफमेशन करपाक, ना तेंची कापास्ताद. तेणें नांव फकत सीएमाचे बायलेचें न्हू, सीएम आनी सीएमाची बायल दोनूय म्हणलेलें, नांव घेवंक ना तेणी, पूण सीएम आनी सीएमाची बायल म्हणलेली. ना सीएमाची कापास्ताद आहा तेजेर केस घालपाक, ना बायलेची कापास्ताद आहा. कित्याक? बिकॉज देन दे वील टेक दॅट इशू अँड दे वील मेक इट बीग. आतां कितें जालां, तेन्ना कितें जालां, ते गोंयांच इशू गाजलोलो की सीएम गोंयचो सीएम आनी गोंयच्या सीएमाची बायल. पूण हो पळय इशू आहा आख्खे इंडियेक पावतलो आसलो म्हणून तेणी कितें केलें, कांयच उलोवंक ना तेजेर. दे ट्राय टू स्वायप इट अंडर द कार्पेट अँड ट्राय अँड फॉरगेट अबाउट इट. बट दे डोंट हॅव, तेंची कापास्तादूय ना हें करपाक, आनी तांकां तो भंय आहा की आमी हेजेर चड उलयले आनी एका डेफमेशन फायल केली, केस जालो, केसीचेर चर्चा जाली जाल्यार आख्खे लोकांक कळोन जातलें, आख्खे इंडियेक कळोन जातलें. तें आयज कळनाच, आख्खे इंडियेक आयज कळना. Actually, the government or whoever the ruling side should have the capacity to face criticism. That is most important. Every statement and every charge need not be that you are being defamed, intentionally defamed by the people who are making statements. You give them a chance also to speak out what is there. If you are innocent, it should not hurt you. It should not disturb you at all. This is what we feel. And secondly, even as far as this particular matter is concerned, with respect to the wife of the Chief Minister, much earlier, ex-governor Satyapal, he had directly made a charge, had directly made a reference to the wife of the Chief Minister. But there no such case was filed. We can't understand why. शेतार रोवपाच्या कामात तुस्त करपाचे फुडारपण घेवन नुवेंच्या शेतकारांच्या जोम्यान 50,000 स्क्वेअर मेत्रांची जमनीचेर सुफोड रितीन शेत रोयले. ही जमीन 25 वर्सां पर्यंत पोडींग पडलेली आसली. आपणा मुखार असलेली अडचण झोनल एग्रीकल्चर खात्या उदेशी पयस जाली म्हूण तांणी सांगलें. मडगांवचे झोनल एग्रीकल्चराचे कचेरीन झोनल अधिकारी शरीफ फुर्तादो उदेशी शेतकाऱ्यांक पुराय तेंको दिलो. आज एक बरो इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा नुवें शेतकारांनी. खुबशीं वर्सां पडंग आशिल्ली जमीन जी पॅडी फील्ड जी पळय आसा ते आतां सद्या कल्टिवेट करपाक मुखार सरले. खुबशे कश्ट करून, कित्याक म्हाका खबर आसा की एकदां शेत जर हें जालें, पडंग पडलें, खुबशे तण तेजेर येता आनी एकदां परत तें मागीर कल्टिवेशना अंडर हाडपाक खुबशे कश्ट करपाक पडटा. ट्रॅक्टरा पयलीं सद्या ट्रॅक्टराचो कितलेदां पावट एकदां 15 पावट सुद्दां प्लाविंग करचें पडटा. 15दां प्लाविंग केल्या उपरांत ते सगळें जें पळय आसा ते कल्टिवेशना जे पळय सॉयल जे पळय आसा कल्टिवेशना काला ती येता त्या कंडिशनां येता. तर आज जे मुखार सरले कल्टिवेट करपाक खूब बरी गोश्ट आसा. हांव शाबासकी दिता सगळ्यांक. नुवें एस टी संघटना आनी ताचे मेंबर हांगा टोटल 33 मेंबर्स सुमार आसा हेजे एसोसिएशनाचे. पूण हांगा रोयताय ते एक 20 जाण कलेक्टिवली रोयताय. आनी शेतकार फुडें सरून हे सगळे शेत आयज कल्टिवेट करता. सो एक शाबासकी ते ह्या बसनाक. आनी आयज आमचे मदीं सर आयिल्लो आहा शरीफ फुर्तादो, ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. एनी टायम तो आमकां सपोर्ट करता. सो एज ए टेनंट एसोसिएशन प्रेसिडेंट हे सगळे उदक लावपाचें व शेताचें हें पळोवपाचें ते हांव पळयता. सो तांकां शेतकारांक कितें सपोर्ट जाय जाल्यार एनी टायम आमी रेडी आसा तांकां करपाक. आनी हे शेतकारांक खरेंच उमेद दिवपाक एवसन हो आमचो फुडें सरला. ताका लागून ताका आनीक एक फावट देव बरें करूं. आनी शेतकारांकूय ते फुडें सरून हे आतां शेत रोवपाक रेडी जाले. इतले वर्सां हे आशिल्ले ते रोयनासो आशिल्ले. सो आतां रोवपाक फुडें सरल्यात. सो तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो कसलोय सपोर्ट शेतकारांक जाय जाल्यार आमी एवर रेडी आसा तांकां दिवपाक. ही फेलो लँड जें पळय आसलें इतले वर्सांचे मोर दॅन 20-25 इयर्स की आमी तें लास्ट इयर प्रयत्न केलो एक फार्मरांक घेवन की आमी एक खंय तरी स्टार्ट करया. आनी गेल्या त्या वर्साक 2 हेक्टर आमी कल्टिवेशनाचेर हाडले. ही उमेद पळोवन गेल्या त्या वर्सा हार्वस्ट बरो जालो. आनी शेतकाऱ्यांक जे पळय कोणें रोयल्लें
तांकां इतली उमेद जाली ते म्हणपाक लागले दुसरे फार्मरांकूय सांगया आनी दुसरे फार्मरांनी उमेद घेवन हे फावटी तेय कॉपरेट जाले आनी प्लस हे फावटी आमी आनी 3 हेक्टर कल्टिवेशनाचेर हाडपाक प्रयत्न केलो आनी ट्रान्सप्लांटेशन चालू आसा म्हणटकीर 2023 डिसेंबर टू 2024 डिसेंबर 50,000 स्क्वेअर मिटर आमी कल्टिवेशनाचेर हाडले. दुकानांनी रस्त्यांनी आनी घरांनी नातालांचे आर्मुसांव लावन नातालांची पुरबीक तयार जाताना मडगांवचे मार्केटान फेस्ताचें रूप आयलोलें दिसता. फाटल्या वर्सा परस ह्या वर्सा गिरायकां वाडल्यांत अशें सांगून दुकानकार ह्या वर्सा आपणाक बरें गिरायक जातलें म्हूण बोरवाश्यान आसात. नातालाचें मोल वाडलां देखून घरांनी तयार करपाचें गोड काणांचें मोलूय वाडलां. तरी आसतना ही काणां विकपी दुकानांचेर लोकांची गर्दी पळोवंक मेळटा. With Christmas just around the corner, Margao market has transformed into a lively center for holiday preparations. Shops are decked out with shimmering lights and festive decorations, creating an inviting atmosphere for shoppers. Local shopkeepers noted a significant increase in customer activity compared to the previous year, expressing hope that the trend will continue until the year end. However, rising coconut prices, a key ingredient in traditional Christmas sweets, has caused a hike in the cost of these beloved treats. सगळे मेळटा ऑल गोवन स्वीट्स तुगेले दोश बुलिना बिबीक सगळे एवरीथींग आनी हे फावटी म्हणटा कित्याक आहा ह्या कुर्तेन सो फकत हे फावट प्रॉब्लम जालो म्हणटा नाल्लाचे सो नाल्ल म्हणल्यार कितें इतली आमगे गोंयांत नाल्ल आहा सुद्दां म्हणल्यार देखून पाडकार ना ती म्हणटा लँडलॉर्डा बरें गेले जाल्यार ती म्हणटा पाडकार ना सो तेका लागून हे फावटी मातशें नाल्ला मातशें डिमांड आनी आमगे सगल्यो स्वीट्स आहाय त्यो कोकनटाच्यो करपाच्यो आनी हे फावट एक्सपोजिशनाक लागून मातशें लोक इन्क्रीज जाला मागीर आहा रेट वाडल्या रेट म्हणटा मातशें वाडयल्या कळना सो बिकॉज ऑफ शॉर्टेज ऑफ कोकनट्स आनी इवन द इन्ग्रिडियंट्सूय बी मातशें म्हारग जाले कळना लोकांची गर्दी बी आहा हांगा लोक बी येता लोक ते येता म्हणल्यार मातशें पयलीं भशेन ना आतां कितें जाता सगळे कडेन मेळटा न्हू सगळे कडेन मेळटा सो पूण जाता बाय गॉड्स ग्रेस. ऑनलायन आसून तुमकां कितें इफेक्ट जाला? हय जाला भरपूर जाला जाता पूण हांव करता ऑनलायन हांव अशें करून मुगे आसता डिलिव्हरीज आसता. अंडर 13 डिव्हिजन 1 लिगाच्या खेळान साउथ गोवा युनायटेड CS क्लबान जेनो FCक 9-0 गोलांनी हारयलो. फातोड्डा डॉन बॉस्को ऑरिटरीच्या मैदानात जाल्लेल्या खेळान मदलो वेळ जावचे पयलीं 3-0 गोलांनी मुखार आसलेल्या साउथ गोवा युनायटेडान त्या फुडें वचून मोहम्मद आसिफ मिर्ची आनी सेव्हियन फेर्नांदीसान हॅट्रिक केल्यो आनी मॅकलन मिनेझीस, लेवी मेस्किता आनी जसफ फेर्नांदीसान एक गोल मारलो. South Goa United CSC defeated Geno FC 9-0 in the Under-13 Division 1 League match played at DBO Ground, Fatorda. Leading by 3-0 at the breather, for South Goa United Mohammad Asif Mirchi and Savian Fernandez scored hat-tricks while Macklin Menezes, Levi Mesquita and Jasaf Fernandez scored a goal each. UCT Trophy 9A side Inter-Village Football Tournamentच्या खेळान पॅरिस यूथ नुवे पोंगडान युनायटेड क्लब ऑफ बेनावली आड 4-0 गोलान चोयत सोडून क्वॉर्टर फायनलांत प्रवेश केलो. हो खेळ मंगळारा दीस तेलावली सरकाराच्या मैदानात जालो. In the UCT Trophy Inter-Village 9A side football tournament, the match saw a brace from both Francisco Colaco and Joaquin Costa, with Colaco scoring in each half to lead his team to victory. The match began with Paris Youth Nuwem controlling possession, holding 65 to 70% of the ball. In the second half, Josburn Fernandez of Benolim had a chance to pull one back, but his powerful shot was brilliantly saved by the Nuwem goalkeeper diving to his right to clear the ball for a corner. In the final quarter, Nuwem extended their lead with 2 more goals. In the 40th minute, Francisco Colaco completed his brace with a solo effort, making it 3-0.
Just before the final whistle, Jovine Costa sealed the win with his second goal, bringing the score to 4-0. UK गोवन्स डायनॅमिक ग्रुपाच्या खेळान कलांगूट वेटरन्स पंगडान वेन्ना वेटरन्सा पंगडाआड 2-1 गोलान जैत सोडली. हो खेळ मंगळारा दीस बाणावलेच्या दाडो मैदानात जालो. On Tuesday, Kalangut veterans edged out Vienna veterans, advancing into the next round of UK Goans dynamic group. Kalangut showcased their attacking prowess, with Robert Fernandes and Sebi Vaz combining brilliantly. Their efforts paid off dividend in the 18th minute when Sebi fired Kalangut into the lead. Post-resumption, Werner responded aggressively, pressing hard for the equalizer, but Sebi in goal for Kalangut was a formidable presence, denying their advances with some crucial saves. Kalangut extended their lead in the 30th minute, with Robert finding the back of the net, making it 2-0. However, Werner refused to give up, and in the 38th minute, Keaton pulled one back, reducing the deficit to 1-2. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.